Kendriye garal. बापाची आणि पुताची आणि देवीच्या आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज आमी व्हडा आनंदान आणि काळजाच्या उमाल्यांनी ह्या सांजाच्या वेळार हांगा एकठांय जाल्यार आमच्या भोव मोगाच्या सांत आंतोनीची परब मनोवपाक आणि ताचो अभिमान करपाक. सांत आंतोन गोंयकाराचो मोगाचो सांत. सांडल्यो वस्तू मेळून भुरग्याचे देणे घेवन लग्ना जिवितान बोरवासो आनी एकवट सांबाळून पिडेंतले बरें करून आनी हेर खूब तरेचे खाशेले उपकार मेळून लोक ताचे उद्देशी जेजूक प्रार्थना करता. ताच्या पुस्तकाचेर खेळटा त्या बालक जेजूचो मधुर रूपकार आमकां ताच्या पवित्र जिविताचो उजवाड दिता. आयज आमी क्रिस्ती भावार्थी एका मोनान हांगा एकठांय जाल्या आमच्या मोगाल सांताक सगळ्या फावो जालोल्या देण्यांक आनी उपकारांक दिनवासूंक. गेल्ल्या 13 दिसांनी आमी आमची उत्मीक तयारी केल्या ताचो आशिर्वाद उपकार आनी देणी आमकां मेळूंक. तर मेल्ल्या त्या उपकाराक दिनवासूंक आनी फुडल्या वर्साकूय आमकां बरी भलायकी शांती एकामेकाचो हुस्को दवरून जिवंक आमी जेजूची कृपा आनी सांत आंतोनीची मजत मागुया. आमच्या बाप साहेबाक, बिस्पाक, पाद्रींक, मतवाशांक आनी सगळ्या धर्माच्या सेवकां खातीर मागुया. विस्वासान आमकां मार्गदर्शन दिवन जेजूची व्हरूंक वावरूंक. तशेंच आमी आमच्या गांवच्या पादविगाराक, पादकुराक, आदारी पाद्रीक, कापेलावांक, लोटलेच्या फिरगोसकारांक आनी आयज हांगा आजीर आसलोल्या सगळ्या पाद्री आनी बिशोप आलेश, बिशोप एमेरिटस ऑफ डायसिस ऑफ पोर्ट ब्लेर अंदमान खातीर मागुया. देवान तांकां शुभाम आशिर्वादान भरूंक आनी मोनाची आनी काळजाची शांती तांचेर भरपूर देवूंक आनी आमकां सगळ्यांक भाव भयणांक सांत आंतोनीचो भरपूर आशिर्वाद मेळून आनी आमच्या कुटुंबांत आनी समाजांत मोग, एकवट आनी शांती वसूंक मागुया.
Waktu
सोत मानता देवा सोत पोरबेदार बापा स्वर्गात आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं घोरवीं सांबावलो आंकवार मारिताय जल्मलो पोस्ट काल ताणें कोस सोंसले ताका कुशाल जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गात चडलो सोद पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एककार पातकांचे बोगसणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज येवंक तुझी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो देश पठो किरात सैस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची फातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. मागीर ती मरे देवाचे माये पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. मागीर ती मरे देवाचे माये पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. मागीर ती मरे देवाचे माये पाप्या खातीर विनोदी आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. पयलो गूट सांत हातून लिस्बोआ शारांत जल्मलोल्या तुज्या उपकारा पासून आमी देवाक आर्गां दिता. आमच्या आकांताच्या वेळार आनी आमच्या सोब गरजांक आमकां पाव आनी तुजे लागीं मागता. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पठो किरात सैस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची फातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. तातूंत ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो कागलूत कोर फातकां बोगोस मेरेन जेजू. तातूंत ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो कागलूत कोर फातकां बोगोस मेरेन जेजू. तातूंत ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो कागलूत कोर फातकां बोगोस मेरेन जेजू. तातूंत ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो कागलूत कोर फातकां बोगोस मेरेन जेजू. तातूंत ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो कागलूत कोर फातकां बोगोस मेरेन जेजू. तातूंत ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो कागलूत कोर फातकां बोगोस मेरेन जेजू. तातूंत ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो कागलूत कोर फातकां बोगोस मेरेन जेजू. तातूंत ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो कागलूत कोर फातकां बोगोस मेरेन जेजू. तातूंत ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो कागलूत कोर फातकां बोगोस मेरेन जेजू. तातूंत ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो कागलूत कोर फातकां बोगोस मेरेन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. दुसरो गूट सांतातून तूं सगल्या दुबळ्यांक पावताय आमच्या गरजांनी आमकां पाव स्वर्गीचें राज जोडूंक आमकां कितें गरजेचें तें दी. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सात हातोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. सात हातोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. सात हातोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. सात हातोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. सात हातोन चोरयांचो मिलाग्रीचो काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. सात
Santo Notoriato Milagrico. Kaklut kor patka bogos minin Jesu. Santo Notoriato Milagrico. Kaklut kor patka bogos minin Jesu. Santo Notoriato Milagrico. Kaklut kor patka bogos minin Jesu. Santo Notoriato Milagrico. Kaklut kor patka bogos minin Jesu. Santo Notoriato Milagrico. Kaklut kor patka bogos minin Jesu. Moima Bapa Kaniputa Kanipovitatmya. आदि आता आणि सदा सदाकाल आमेन. तिसरो गूट. सांतातोन तूं सांडलेल्यो वस्तू मेळोवंक दिताय. आमच्यो सांडलेल्यो वस्तू आमकां परत मेळोवशी कोर आनी आमच्या आत्म्याचेर फायद्याक बऱ्याक पडटात त्यो वस्तू ज्यो सांडल्यात त्यो आमकां परत मेळोवशी कोर. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराय सैस आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू. मुहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. चवथो गूट. सांतातोन तूं पुनर्जीवनपणाची जोड आमच्या भुरग्यांक आनी वाडलोल्यांक कुडीच्यो वंदवण्यो पयस धरूंक आनी पवित्रपणान जियोंक बापा लागीं कृपा माग. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज येवं. तुजी कोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मिलीन जेजू. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. पांचवो गूट. सांतातोन तूं पिडेवंतांक भलायकी दिताय. आमचे बलिकेंतली आमकां बरी कोर आनी आमकां सदांच बरे भलायकेन दवर. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू. सांतातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत
कोर पातका बोगोस मेनेन जेजू Santaton otsorianzo milagrinzo. काकलूत कोर पातका बोगोस मेनेन जेजू Santaton otsorianzo milagrinzo. काकलूत कोर पातका बोगोस मेनेन जेजू Santaton otsorianzo milagrinzo. काकलूत कोर पातका बोगोस मेनेन जेजू Santaton otsorianzo milagrinzo. काकलूत कोर पातका बोगोस मेनेन जेजू Santaton otsorianzo milagrinzo. काकलूत कोर पातका बोगोस मेनेन जेजू Mo imam Bapa kani puta kani pavitra atmya. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. Sant Anton तूं मेलेल्यांक जिवोन करताय सगळ्या मनाचे तोणीर पावलेल्या आनी आमच्या मेलेल्या पासत विनोती कर. आमचे बाबा स्वर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तायेसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. सांत हातून पुरो जायनासलेल्या शुभ वर्तमानाच्या आपोसला निवार आमकां देंवचाराच्या दुस्मानाच्या हातांतली आनी आमच्या पाप सायबा आनी पवित्र सोबे पासत विनोद कर. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मध्ये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर आसा ओस्त्र्या मध्ये तू सोदव आणि सोदवचो पूत जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. सांत आंतोन इश्टा जेजूच्या काळजाच्या निवान आमकां आमच्या पातकाच्या वायटांतली आनी जे आमचे पातकाक लागून येवचे आसा तातूंतली. आमच्या अप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कुपेन मुलाले सर्वेस्पो जुदाईसा उष्णामध्ये सदो आणि सदैचा पूज जेजू. पान पुताक आणि पवित्र आत्म्या. सातातून तूं भायर घालताय देंवचाराक आमकां जोयती बोंद कोर ताच्या बुलोवण्याचेर. आमच्या बाबा सर्गीच्या नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. नमांमध्ये कृपेन बरयले सुवेश आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुजो पूत जेजू. म्हणून बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. सातातून स्वर्गीच्या निर्मलाईच्या फुलाक आमकां नितोल कोर ओतम्याच्या कोतांतली आनी निवार आमची कोर सगळ्या वायटांतली. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुजो पूत जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. सांत हातून तूं पिडेवंतांक भलायकी दिता
आमचे पिडेंतली आमकां बरी कोर आनी भलायकेन सांबाळ. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी सरसा जावं. नमन मेरे कृपेन बोलले सवेस पोत तुजे थंय आसा, उस्त्रा मदें तूं सोदो आनी सदैव जपो जेजू. मम्मा बापा तो आम पळयतात न्या. सांत आंतोन तूं चलयताय बात्सुऱ्यांक, सोडीक पावय दर्याचेर वावत करतल्यांक आनी शांत कोर उत्सांबोळ जाली रारां जी उत्सांबोळयता तांचो आत्मो. आमच्या बापा सुखीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बोलले सुबेस्पोर चतायसा उस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. मम्मा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. सात हातून तूं सोडयताय गुलामांक, निवार आमकां सगल्यांक पातकाच्या फासांतली. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. अनोद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सांत आंतोन तूं भुरग्यांक आनी जाणट्यांक दिताय सांड्याचें बरेपण. ह्याच सांद्या वरवीं सगल्यांक कोरण्यांनी बरें करूंक फावो कोर आनी ओतम्यांक शांती मेळूं. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी सरगार जाता तशें संवसारांत जावं. नमान मुरये कृपेन बोलून सासणाच्या सुखाक उपकार केले. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता. सात हातून मारेच्या आदारास काल असलेल्या आमचे खातीर आमच्या आत्म्याच्या आनी कुडीचे वायट. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे थंय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. अनोद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सांत आंतोन तूं पावताय सगल्या दुबल्यांक, सदांच पाव आमच्या गरजांनी आनी उपकार फावो कोर गरज तांकां. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे थंय आसा, उस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदवीत जो पूत जेजू. अनंत बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सांत आंतोन लिस्बोवा शारान जल्मलेल्या तुज्या उपकारा पासत आमी देवाक दिनवासतांव आनी तुज्या अजापांचे पदवेक आर्गां दितांव
आनी मागता पाव म्हूण आमकां जिवितान सदांच. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवंक, तुजी कशी सर्गर जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपयान बोलोले सर्वेस्पोर्टच्या ताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोचे पूज जेजू. उन्नत बाप्पाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक. सांत अंतोनीची लागीं सोम्या जेजू क्रिस्ता, सोम्या जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, देवा बापा स्वर्गीच्या, देवा पुत्रा संसाराच्या सर्वंडारा, पवित्र स्त्री संधा, पवित्र त्रिंदादी एकल्याच देवा, भाग्यवंती मुरये स्वयंबाचे पातकावेन गोड सांभाळलेले, सांत अंतोन लिस्बोआच्या, सांत अंतोन सेराफिनाच्या उर्दीच्या ओनोदा, सांत अंतोन टेस्टामेंटाच्या आर्का, सांत अंतोन स्वर्गीच्या जानवाईच्या बोक्तिस्ताना, सांत अंतोन प्राचिताच्या विस्मिता, सांत अंतोन खालतेपणाच्या आरशा, सांत अंतोन नीतीपाती वेतेल्या, सांत अंतोन अंचुकाचेर जोयत वत्तेल्या, सांत अंतोन खुर्साक लबदलेल्या इश्टा, सांत अंतोन वांचराच्या जोलट्या पोसला, सांत अंतोन अनबावडतेच्या तत्तोऱ्या, सांत अंतोन देवचाराच्या कांपेऱ्या, सांत अंतोन सुपुर्णायेच्या प्रतिमाना, सांत अंतोन खोशेन मार्तिरा, सांत अंतोन पातकेच्या उसवाडा, सांत अंतोन विजमिताच्या बुजवंडारा, सांत अंतोन नेंटपणाच्या राखणाऱ्या, सांत अंतोन जो उलोवणे दिताय मोन्यांक, सांत अंतोन जो दुसरी दिताय कान बेऱ्यांक, सांत अंतोन जो भायर घालताय देवचारांक, सांत अंतोन जो गुलाम जालेल्यांक सोडयताय, सांत अंतोन जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय, सांत अंतोन जो मेलेल्यांक जिवंत करताय, सांत अंतोन जो कुड्ड्यांक दोळे दिताय, सांत अंतोन जो तोंट्यांक चलयताय, सांत अंतोन जो सांडलेल्यो वस्तू मेळयताय, सांत अंतोन जो वाचुऱ्यांक वाट दाखयताय, सांत अंतोन जो निटी पासून जुस्तेल्यांक सांबाळताय, सांत अंतोन जो देवचाराचे खोटेपण बसविताय, सांत अंतोन गुन्यांवांक खास लायतेल्या, सांत अंतोन नीस देखी नेंटुवायेच्या, सांत अंतोन स्वर्गीच्या निर्मळायेच्या फुला, सांत अंतोन मोगाच्या आकत्या, सांत अंतोन पलकेपणाची बेपरवा कोत्तेल्या, दुस्मानाच्या फासांतली, विजा आनी वादळांतली, सगल्या पातकांतली, सगल्या आमच्या जिविताच्या काळांत तुझे मोजोती वरवीं देवाचे शेळये संसाराची पातकां दुताय, देवाचे शेळये जी संसाराची पातकां दुताय, देवाचे शेळये जी संसाराची पातकां दुताय. मानून घेतलोय सोम्या तुझ्या चाकरा आनी ताचे वरवीं व्हडा विजमिता तुवें केली. सगल्या पासून पोरकोंडूंक सोम्या तुझें पवित्र नांव. विनोद कोर आमचे खातीर ओनोदवून सांत हातून आमकां फावो जावंक सोम्या जेजू क्रिस्ताच्यो बासामे. मागणे प्रार्थुया ए देवा ओत्रेकलेली पळोवप पागिवंत आतोणेची तुझ्या कॉफेसराची कुशाल करून सायबा तुझे इगोचेक तिका मेळूंक सदांच आत्म्याचो आदार आनी फावो जावंक बगूंक सासनाचो संतोष. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. मागणे भाग्यवंत आंतोन
तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केल्ली विस्मितां आयकून व्हडा बरवशान हांव तुजे फुडें येता आनी तुजी दयाल नदर म्हजेर घाल म्हूण कालतेपणीन मागता. नोवान तुका बागेवंत आंतोन निर्मळकायच्या लिली फुलां. नोवान तुका जाणवायच्या सागोरा. नोवान तुका देवमगान पेटलेल्या शुभ वर्तमानाच्या दोन दुता. कोर म्हजे जिवीत नितळ निर्मळ. भोर म्हजे मन जाणवायेन. पेटय म्हजे कालीस देवमोगान आनी देवाचे उतर सोर भोंवती म्हज्या कोरण्यांनी पोरगोटून म्हाका शिकय. बागेवंत आंतोन दुखेस्त्याच्या मुजवडणारा तुजी दयाल नदर म्हजेर घाल आनी पळय म्हजे दोलदीर आनी उपद्रे, हुस्के आनी कोंती, बिराद आनी आकांत तुजे वेंगेन आसलेल्या बालका जेजू म्हज्यो गरजो उक्ते कर आनी मेलून घे. म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या हुस्क्या कोंतींतल्यो म्हाका निवार. तुमकां जाय तें माग. ए देवाच्या इश्ट हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे पोजेर वळखून घेता आनी म्हजे कोंती बरी काळीस तुका उक्तें करता आनी तुजे वेंगेन आयलो तोच बालक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बोगसणे दितलोय आनी गरज त्या पुरी आत्म्याच्या ध्यानांनी बोडतलोय म्हूण आस्त बालगिता आनी परवाशान रावता. उत्सोऱ्याच्या बागेवंत आंतोन तुका वाडतल्यांक तूं ना मुडनाय पूण सदांच पावून तूं राजी. तोर तुजे पदवेदार मुजतीन मेळून घे. म्हाका निर्मलाय आनी कोणवालाय, थोंडाय आनी शांताय, ल्हानवाय आनी सोंचणिकाय आनी कालतेपण सदांच म्हजे वडिलांच्या उतरां काल चलूंक. आमच्या पाप साहेबाक, बिस्प साहेबाक आनी सगल्या बिस्माक आनी देव मुनिरांक तुमकां राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवळी ते जावंक आनी तांच्या हातांत घाल्ल्या शेळ्यांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलोवंक तांकां मजत कर. आमेन. सांत आंतोनीचो पांव. तोमासीन हो ल्हान भुरगो पिडेक सांपडलो तेन्ना ताचे आवयन सांत आंतोनी लागीं मागलें आपल्या भुरग्याक बरो करूंक आनी आपूण ताचे वजून आसा तितलें पांव गोरिबाक दितोली म्हूण सांगून दिलें. तेन्नाच्यान सांत आंतोनीच्या नांवान गोरिबाक पांव दिवंक आनी पांव वांटून उपकार मागूंक एक रीत कशी जाली. आयज आमी सांत आंतोनीचो पांव वांट्टाव. स्वर्गीच्या बापा, ह्या पांवा खातीर आमी तुका आर्गां दिता. मनशाच्या कोश्टांचो आनी फोळ वावराचो आमची भूक मारतलो. ह्या पांवाचेर तुजो आशिर्वाद घाल बापा आनी तुवें आमकां दिल्लें तें आमी सदांच दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां तुजी कृपा दी. आमेन.
प्रीतीच्या भावा भयणीनो, भाग्यवंत आंतोनीचे हे भोगतेन तुमचे बरोबर वांटो घेवंक म्हाका चड खुशालकाय भोगता. जिवाक एकदम बरें दिसलें. पूण बरोसभर म्हाका पळयतात तुमी न्हू, हांव सांडला कहो दिसना, सांडला कहो दिसता. भाग्यवंत आंतोनीक मागात हो सांडलेलो बिशप मेवल्या पुरो म्हणून. कित्याक म्हणटा, आमच्या फादर बाप्तिस्तान म्हाका आपल्या घरा जेवणाक येवंक आपयलो आनीक एक मागणें करूंक जाय अशें म्हणून सांगलें. हांवें खुशालकायेन ताचें आमंत्रण मानून घेतलें, कित्याक ताच्या भावाक भोणयेक आनी घरच्यांक हांव बरे भाशेन वळखता. आदी तागेर जेवणान वांटो घेतला हांवें, म्हणटच हांवें मानून घेतलें. निमण्या वक्तार म्हणूंक लागलो, बिशप तुका थोडी उतरां उलोवंक पडटलीं. उलोवंक पडटलीं थोडी उतरां म्हणटच हांव मातसो घाबरलो, कित्याक फादर बॅप्टिस्ट बरे भाशेन जाणा. आतां तो म्हजो रॅक्टर, एका तेंपार हांव ताचो रॅक्टर आसलो, आनी तो जाणा हांव 2 उतरां उलोवंक नको, 2000 20,000 उतरां उलयता हांव. कबार जावंक ना. मागीर म्हणूंक लागलो, पादवीकारान फादर साहेबानान सांगलां कोंकणी भाशेन उलोवंक जावो म्हणून. आतां आमचो देश विकसीत देश म्हणटात न्हू, विकसीत देश, आनी आमची कोंकणी भासूय विकसीत जाल्या, आनी आमची कोंकणी भास पोरणी जाल्या. हांव सुमार 40 वर्सां अंदमान जुंव्याचेर काम करतालो, आनी थंयसर कोंकणी चलोनासली, हिंदी. म्हणून आतां तुमची आमची गोंयची कोंकणी आयकता तेन्ना, विकसीत कोंकणी आयकता तेन्ना हांव सांगता कितें म्हणटात काय सायबा म्हणून चिंतूंक पडटा. त्या खातीर सांगता तुमकां एक सुपुर्ली खबर. एके इगोर्जेन खंय मिस जाताले. इग्रोज शिकार भरलेली, तुमची लोटलेची इग्रोज शिकार भरता पळय तशी. पाद्री सेर्मो सांगतालो तेन्ना म्हजे भाशेन डेट पावपाचो मनीस एकलो पावलो, आनी एकली बायल बसून आसली, तिचे लागीं विचारूंक लागलो, इज द हॉमिली ओवर? जी सेर्मो काबार जालो. ते बायलेन ताका सांगलें, homily is over, but father has not finished his. सेर्मो काबार जाला, पूण पाद्रीन अजून कवर करूंक ना. ही खबर हांव तुमकां कित्याक सांगता, आयज म्हजें उलोवप कवर जाता म्हणसर तुमकां तशेंच दिसतलें घडये. बिशप उलयलो, कितें सांगलें कोण जाणा. कारण सांगलां तुमकां, हांव तयार नासलो. उलोवप 2 उतरां सांगूंक तयार आसलो, आनी ती कोंकणी भाशेन आनी विकसीत कोंकणी भाशेन. पूण परतून म्हणटा, काळजांत खूब खुशालकाय आसा. तुमचे बरोबर भाग्यवंत आंतोनीचे
हे भोक्तीन वांटो घेवंक म्हाका चड खोशालकाय. भाग्यवंत आंतोनीची भोक्ती तुज्या जिवितांत आसा आनी हांव जाणा भाग्यवंत आंतोन सगल्यांच्या मोगाचो सांत. ताची ओचोर्या कितली म्हणून थोडी देवूच जाणा आसतलो आनी कोण नोको आसतले. इतलो मोगाचो सांत तो सांगतात ते प्रमाणे आमी जाणा शुभ वर्तमान आमकां सांगता बाळक जेजू 12 वर्सांचो आसतना जेरुजाल्याक सांडलोलो. उगडास आसा न्हू तुमकां? उगडास आहा? तेन्ना खंय सायबीण मायन सांत आंतोनीक रोजार केलें बाळक जेजू मेवल्या पुरो म्हणून. तुमी हांसोय ना रडोय ना. कित्याक हांसोना तुमी? बाळक जेजू सांडला तेन्ना सांत आंतोन जल्मोंकूच नासलो. सांत आंतोन उपरांत जल्मला. पूण कितें सांगता हांव, मोगाचो भाग्यवंत तो. सगळ्या लोकांच्या काळजांनी भाग्यवंत आंतोनीची भोक्ती आसा. आतां लांब तुमी रोजार केले, बरें दिसलें म्हाका. हांवें केन्ना आयकूंक पासून नासलें तें. दुसरे फावटी म्हाका आपयल्यार येतलो हांव फादर. देव बरें करूं. आयज आमी भाग्यवंत आंकवार मोरी खोताबेण जल्मलेली तिचो उगडास केला आनी बरोबर आमच्या भाग्यवंत आंतोनीचो. कितलो व्हड तो भाग्यवंत. आगुस्तिनियान सोबेचो तो वांगडी आसलो. आगुस्तिनियान आनी ते मोटवाशी आहले. पूण आंतोन सदांच मिस्योनार जावंक सोदतालो. ताचो आवडो आसलो पयस मिसावांनी वचून जेजूचें शुभ वर्तमान परगटूंक. आनी अशेंच जालें. कांय सांगात्या बरोबर ताका आफ्रिकेक, उत्तर आफ्रिकेक धाडलो. जेजूचें शुभ वर्तमान थंय परगटूच्या. तो गेलो. थोडोच तेंप थंय काम करतोच तो पिडेंत पडलो आनी पिडेंत पडून ताका पोत्तून येवचें पडलें. आनी त्या खातीर आफ्रिकेचें ताजें सोपन कबार जालें. पूण येरोपाक ताणें आपलें काम चालू दवरलें आनी येरोपाक आपलें सेर्मांव सांगून जेजूचें उतर परगटून तो सगळ्या सामकारा नांव वस्तो जालो. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव तुमकां आयज भाग्यवंत आंतोनीचे मिलाग्रींची खबर सांगूना. एक सांगलेली पळय ती फटकिरी म्हणून सांगली तुमकां. पूण एक व्हडली मिलाग्र, एक व्हडली आमची गरज म्हणटा पळय ती शुभ वर्तमान परगटूंक, जेजूचें राज फांकारूंक आमच्या काळजांनी आवडो आसूंक जाय. आनी दर एका बावतिझम घेतलेल्या क्रिस्तांवाच्या काळजान आनी मनान हो आवडो आसूंक जाय. आमकां सदांच दिसूंक जाय जेजूक सगळ्यो संवसारान ओळखूंक जाय म्हणून. आसून पासून भोव थोडो लोक जेजूक वळखता. आमच्याच देशांत जायतो लोक आजून पासून जेजूक वळखना. जेजूचें शुभ वर्तमान ताणें आयकूंक ना. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, भाग्यवंत आंतोनी भाशेन आमच्याय काळजांनी हे ओत्रेक आसूंक जाय. ही खोशालकाय आसूंक जाय, ही खोशी आसूंक जाय. वचून जेजूचें शुभ वर्तमान परगटू. आनी खरें म्हणल्यार जेजूचें शुभ वर्तमान आख्या संवसाराक गरजेचें. म्हाका चड खोशालकाय भोगली हांगासर तुमचे बरोबर, आमचे बरोबर आमचे हिंदू भाव आसात. चड खोशालकाय भोगली म्हाका. आनी हांव तांकां आनी आमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां, जेजूचें शुभ वर्तमान आख्या संवसाराक
आणि खरीत भाशेन आमच्या देशाक गरजेचें. कितले वायट आमच्या देशांत वचता. चोरयो, नागवण्यो, मारामारी. हे परिस्थितीन जेजूची शिकवण आमकां सगळ्यांक गरजेची. जेजू कितें सांगता? मोग करात एकामेकाचो, मोग करात एकामेकाचो. दुस्मानाचो पासून मोग करा. आणि जेजून फकत ही शिकवण दिवंक ना, जेजून आपल्या जिवितांत दाखयलें. आपल्या लागीं खुर्सार मारलेल्या चोराक जेजून बक्षिलो आनी ताका सांगलें, आयज तूं म्हजे बरोबर स्वर्गार आसतलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमच्या देशांत आनी आख्या संवसारांत पिडा वसता पळय ती रागाची. आमी एकामेकाक भाव भयणी कशें वळखना, एकामेकाक जोवता. पूण जेजू आमकां शिकयता एकामेकाचो मोग करात. आनी खरीत भाशेन तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. आनी हें करूंक न्हूच फकत जेजून आमकां शिकयलां, पूण जेजून करून दाखयलां. आनी आमी जाणाव, जितले फावट आमी आमच्या अशक्तायेक लागून आमी पातकान पडटा, जेजू कुमसाराच्या संस्कारा वरवीं सदांच आमकां बक्षिता. अगणीत ताची काकूट, अगणीत ताचो मोग आमचे सवे. आनी हांव म्हणटालो, भाग्यवंत आंतोन जेजूचें शुभ वर्तमान परगटूंक आशेतालो, आवडेतालो. हेंच लोकांक सांगुच्या. आमी जेजू भाशेन जेजूची शिकवण घेवन एकामेकाचो मोग करूंक जाय, दुस्मानांक पासून बोगसूंक जाय. भाग्यवंत आंतोनीचे उत्सवर्यांचेर आमी नियाळ केला. खेरीत भाशेन ह्या भाग्यवंत आंतोनीच्या आवंड्याचेर आमी नियाळ करुया. शुभ वर्तमान पुरगटूंक आमी सगळीं आपयलेलीं आसा. आमकां बावतिस्म मेवला. त्या बावतिस्मा वरवीं आमचो कायदो जावन आसा, आमचें आपोवणें जावन आसा. आमी वचून जेजूचें शुभ वर्तमान सगळ्याक शिंपडावंक, जेजूचें राज सगळ्याक शिंपडावंक. उपगोण येवंक ना न्हू तुमकां म्हजें आयकून कबार कोत्ता. नाजाल्यार मागीर म्हणशात, बिशप हॅज फिनिश्ड, बट बिशप्स मॅसेज इज ओवर, बट इज स्टील टॉकिंग. तुमकां करपे बरी भाग्यवंत आंतोनीची परब आवडटा सगळ्यांक. आनी भाग्यवंत आंतोनीन शिकयला पळय ते तो जियेला, ते भाशेन आमी जिवंक आमी सदांच वावरुया. जेजूची खोशी पाळूंक हो जावंक जावो आमचो आवडो. भाग्यवंत आंतोनीचो तोच आवडो आसलो. त्या जेजूक सगळ्या फुडें व्हरून सगळ्यांक दाखोवंक तो आशेतालो, आवडेतालो. आमी तशेंच करुया. आमच्या घोराब्यांनी सुरू करुया, सरभोंवती सुरू करुया. आनी वयता थिजोर आमी जेजूची ओळख आमी आमच्या भाव भयणीक दिवया. देव बरें करूं. सगळे आमी मान बगोवया. देवाचो आशीर्वाद आमचेर मागुया. ह्या वेळार आमी एकठांय जाल्या तेन्ना देव आमचे बरोबर आमचे मोदें आसा हें आमी सोत मानता. देव आमचो सर्गीचो बाप आनी आमी ताची भुरगीं. तो आमचो मोग कोत्ता आनी तो आतां मोगान आपलो आशीर्वाद आमचेर घालता. तो मोगान खालतिकायेन आमी घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप
आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. शेवटाक आमी गीत गायतले सांत आंतोनी भोगता आनी ताचे फाटल्यान ल्हानशी तुमकां तयारी केल्या ती सगल्यांनी तुमी वांटो घेवचो आनी घेवन वेचे कोणूच सोडून वेचे न्हय. सांत आंतोनी भोगता पिरग्याचे कुळीच्या तुशाली प्रार्थना जेजूच्या आदारान सांत आंतोनीन केल्ले मिलाग्रींची परगोटणी भावार्थी परगोटतात. पयली आंबोरा तावन एक वस्तुरी अशें सांगता. तिची उतराची मोदी सांडलोली ती 10 वर्सांनी मेळ्ळी. एक दीस एके वाटेन वेताना तिणें सांत आंतोनी फुडें मागलें आनी तेच सांजे तिका बायबलांत मोदी मेळ्ळी. दुसरी शिरवोडा टावन